रजिस्टर करता ते करचे न्हू, किंवा आधार कार्डाचेर गाडयो रजिस्टर करता ते करचे न्हू. आयज तुमी पळयतात आमचे वदळ आमचो एक व्हिडिओ व्हायरल हे जाला. आयज ही गाडी पळय, हो एक ओनर खंयचो तरी वास्कोचो, हो एक प्रायवेट कंपनी हेची, जो आयज कन्स्ट्रक्शन पयलीं तो आमच्या लोकां कडल्यान मटेरियल घेतालो आनी आपूण फक्त कन्स्ट्रक्शन करून काम करतालो. आयज त्यांनी स्वता हे गाडी घेतली, कित्याक त्यांनी सगळे ओवरऑल बिजनस कितें आतां पळयलो आनी लीव एंड लायसनाचेर गाडयो मेळटा म्हणून तेंच्यांनी आयज स्वता हे गाडयो घेवन आयज स्वता ट्रान्सपोर्ट करता. म्हणजे खंय तरी आयज जे गोंयान डेव्हलपमेंट जाता, हांव सदांच उलयतां, शहराक सुद्दां खूब फावटी सांगलां आतां, आमचे आमदार आसा तेंच्या कडेन सुद्दां हांव उलयल्लो आसा. आयज जे सरास हे आयज जे म्हाजें इतलेंच म्हणणें आसा, आयज जर गोंयान डेव्हलपमेंट जाता, बरी गजाल, डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, पण त्या डेव्हलपमेंटाचो जो फायदो आसा तो कोणाक मेळपाक जाय. आयज एक जर बिल्डींग उबी रावता गोंयान जाल्यार तेका जे लागणारे मटेरियल हे आयज आमचे नीज गोंयकार जायते आहा ह्या ट्रान्सपोर्ट लायनीन, हांव सुद्दां स्वता आसा, पूण तांकां हेचे बेनिफीट कांयच मेळना. आयज तेंच्यांनी पयलीं हे लोक आमच्या कडल्यान मटेरियल घेताले, पण आयज अशें जायना. आयज तेंच्यांनी स्वता गाडी हाडून आयज हे करता. सो हेचेर सरकारान जाय त्या टायम विचार करपाची आयज गरज आसा. सर, म्हाजो एक प्रश्न आसा. आयज तुमी एक ट्रक धरलो MH विदाउट रजिस्ट्रेशन, ताका नंबर बीन कांयच ना, आनी फाटवाट तुमी बॅक टू बॅक गाडयो धरलेल्यो आसा. तर तूं कितें मागणी करपाक सोदता तुमी आनी कित्याक म्हणून हें सगळें प्रकरण? पळय, हें प्रकरण कशें आसा, आयज आमी नीज गोंयकार, आयज जाय त्या टायमार तुमकां आतां परतूनय सांगता, जाय त्या टायमार आमी CM सराक मेळ्ळा, जायती रिप्रेझेंटेशनां दिली. लीव एंड हातून परतून एकूच सांगता, लीव एंड लायसनाचेर जे गाडयो रजिस्टर करता, इवन आधार कार्डाचेर, हे जाय त्या टायम बंद करची गरज आसा. आयज महाराष्ट्रांतल्यान जी रेंव येता ती टोटली इलिगल. आमी तांकां सांगलें ट्रान्सपोर्टेशन बंद करा, कारण आयज ज्यो गाडयो येता महाराष्ट्रान रेंव सुद्दां घेवन, हांकां ना कसले एक वॅलीड डॉक्युमेंट, ना गाडयांचे पासिंग, आनी ते गाडयो खंय रजिस्टर आसा, आमच्या गोंयान रजिस्टर आसा, ओनर खंयचो महाराष्ट्राचो. हे सगळे गजाली चालू आसात, पण हे गजाली जावपाक जायना. आनी आमी जाय त्या टायमार फुडें हाडून दाखयला एक ड्युएल नंबर. म्हाका दिसता गोंयकाराच्या खंयच्याच गाडयेक ड्युएल नंबरान पण एक आपलो डॉक्युमेंट हे करच्या शिवाय, इन्शुरन्स जावं पासिंग जे रजिस्ट्रेशन आसा ते करच्या शिवाय गाडयो चलना. पण आयज हे महाराष्ट्रातले सर्रास हे असले ड्युएल नंबर, तांकां पासिंग ना, अशें करून हे गाडयो चलयता. आनी म्हाका दिसता आमचे जे प्रशासन आसा, म्हणजे जे RTO अधिकारी आसा जावं सर्टन एरियेचो PI आसा, हेंच्यांनी हेची दखल घेवची गरज आसा. आयज ती गाडी तुमकां वदळ हांवें दाखयली, ती आमच्या RTO चेकपोस्टा वयल्यान येयली. आयज त्या गाडयेक ना रॉयल्टी, ना तेचेर वयर फूल पॅक ओवरलोड गाडी, तेचेर वयर ताडपत्री ना, त्या गाडयेक नंबर ना. हे गाडयो सर्रास चलता. आमी फुड्यान उबे आसतना हे गाडयो चलता. म्हणजे खंय तरी म्हाका दिसता जे ह्या अधिकारी जे आमचे हांगा बसलेले आसात तेंच्या हात आसा, आनी तेंच्या हाता सकयल हे सगळे कारबार चलता. सर, आनी एक प्रकरण आयकपाक येयलें की गोंयचे जे ट्रक आसले ते महाराष्ट्र बॉर्डरीचेर आडयले आनी चलान जनरेट केले. हेजेर कितें सांगूंक सोदता? आतां पळय, इश्यू आसलो रेवेचो, महाराष्ट्राचो जी रेंव येताली तेचो इश्यू आसलो. आमचे गाडयो कुडा कणकवलेच्यान खडी घेवन येताले, त्या गाडयेक वॅलीड डॉक्युमेंट आसा, गाडयेक जे मटेरियल भरला तेचे लायसन्स, ते परमीट जाय, परमिशन आसा, ती सगळ्या तरी आसतना ते गाडये उबे करून आयज पुलीस स्टेशनान दवरून तांकां फायन दिल्ली आसा. पण आयज आमी आतां वदळच्यान गाडी हांगा उबी दवरल्या, पूण हांगासर आमचो RTO फ्लायींग स्क्वॉड जावं जो हांगासर एक 500 मिटराचें RTO ऑफीस आहा आमचें चॅक पोस्टाचें, तो RTO सुद्दां हांगासर येवन पळयना बाबा हो इश्यू कितें जाला काय म्हणून, आनी कित्या खातीर जाला काय. आतां तुमी हीच गाडी पळया, हे स्वताचे बिजनेस, हे भायले लोक येवन हांगासर बिजनस करता. लीव एंड लायसन हांव जाय त्या टायमार 8 दीस आमी चालू आसा आमचें हें करपाक. जाय त्या टायमार सराक मेळ्ळें, आमकां आश्वासनय मेळ्ळें की हें कॅन्सल जातलें, पूण आजून पर्यंत तेचो रिजल्ट मेळोंक ना. आनी आयज जर हे अशेंच चालू रावत जाल्यार म्हाका दिसता आमकां सबंद गोंयचे जे आयज हो वेवसाय करता, जो हो बिजनस करता, तांकां खंय तरी रस्त्यार हे करून उबे रावन हें करचें पडटलें. सर, म्हाजो आनी एक प्रश्न आसा. आयकपाक येयलेलें की अरावंड 1.5 लाख 2 लाख अशी चलानां जनरेट जाता म्हणून ट्रकांक. आयज कशें आसा, आमचे हांगासर तुमचे महाराष्ट्रान गाडयो वयता, आमचे रेवेंक सुद्दां तांकां इलिगल रेंव म्हणून तेंचे गाडयो, तेंचे तहसीलदार तलाठी कोण आसा पळय ते गाडयो धरतात आनी डायरेक्ट ऑफिसान लावन तांकां जवळ जवळ 2,90,000 रुपया फायन, प्लस ताका तेचेर हें
तेंचे बॉन्ड करून घेता आनी ती सेकंड टायम ती गाडी येवपाक जायना म्हणून एक 5 लाखाचे बॉन्ड करता आनी ते सपोज सेकंड टायम ती गाडी मेळ्ळी जाल्यार ते 5 लाखूय भरून गाडी रिलीज करिना गाडी ती सीज करता. पण आयज गोंयान असल्या इतले सगळे चलता पण गोंयान हेंकां कसल्याच खंयच्याच बाजून हेंकां आमच्या प्रशासना कडसून तांकां जे हे जावपाक जाय इलिगलिटी जे तांकां फायन पडपाक जाय ती पडना. भरते वाळू ना आमच्या कर्जत आणि सिलिका भरते 45 टन पण 45 टनाची सुद्धा आम्ही रॉयल्टी भरतोय. ह्या माझे ही गाडी तुम्ही कंट्रोल विदाउट टायट पत्री विदाउट नंबर प्लेट बरोबर आमचे कणकवलीतली गाडी दुसरी सुटली सकाळपासून कितके तरी गाडी दिसून कुणासून गाडी वाळूचा विषय वेगळो आहे. वाळू लिगल हा का आम्ही सांगा लिगल असताना तुम्ही या हय तुम्ही आज सबंद तुमचे म्हाका सांगा कुडातले जेवढे गाडी असत खंयच्या गाडयांका डॉक्युमेंट क्लियर असत हा मागे आम्ही गाडी धरली उमेद परत एकदा सांगतो धरली गाडी त्याच्या गाडी एक 4 नंबर प्लेट असली जशी नंबर ग्राइंड केलेलो असतो पोलीस स्टेशनाक दिली गाडी पोलीस स्टेशनाक गाडी दिली ती गाडी सुटली तो थंय सगळ्या म्हाका एक संबंध गोंयांतले जितके गाडीवाले वयतात ना त्याच्याकडले यांनी गाडी थांबून थांबून पैसे घेतले जवळजवळ 8-10 लाख रुपये लागी गेले गाडी घेऊन गेलो माहिती का कोण पोलीस स्टेशनच जबाबदार असतो आम्ही आता त्याच्यावर घालायला केशी घालूचे का आणि वर आणि दुसरी गाडी घेऊन तीच गाडी घेऊन दुसरा नंबर घेऊन गाडी चालू करताय. आणि आज आमची गाडी आहे ज्या गाडयेक व्हॅलिड डॉक्युमेंट असत ज्या मटेरियल त्या गाडयेत आसा एक मिनिट लिगल असा फक्त गाडी ओव्हरलोड हा मान्य असा म्हाका. आज तुमची गाडी ह्या गाडयेक नंबर ना ह्या गाडयेक माल ओव्हरलोड असा ऐकून घ्या त्याला ताडपत्री ना नवीन गाडी झाली चालू कशी केली नवीन गाडी म्हणा चालू केली मग कायदे कोणा गोंयकार म्हणजे आज जर तुम्ही आमकां हरेसमेंट करतो प्रयत्न करता आम्ही ना करू आम्ही रस्त्यावर येतलो आम्ही इल्लो असो आम्ही असं अंडरलोड करू आज ते जर सांगतात कुडात अंडरलोडचे विषय आणि काहीतरी जाऊ नये अंडरलोड आम्ही अंडरलोडचा विषय काढूक नसलो काढू हजार तुम्ही करा आम्ही समर्थ असू 100% समर्थ. वाळू मात्र बंद आजपासून वाळूची गाडी देऊची ना महाराष्ट्र आम्ही कलेक्टरापर्यंत सगळ्यापर्यंत आम्ही सीएमआपर्यंत गेलो सरांका सांगलेला असा फाईन किती असा फाईन भरतोय एक गाडी येवची ना वाळूची जे तुम्ही लिव्ह लायसनाचेर गाडी आहे माझा असा मी सबंध गोंयकारांचे लोक सगळ्यांना मॅक्सिमम गाडी रजिस्टर किती गप राहायचं प्रत्येक वेळा कॉम्प्रोमाइज म्हणजे काय करू शकतो जोपर्यंत आमची गाडी सुटणार ना तोपर्यंत ही गाडी कोण आता तुमच्याकडे कोण बोलता ट्रक मालक मा त्याका सांग तो कसा लागता न्ही तो बरोबर कुडा लागता मा त्याका कुडा गाडी तुम्ही धंदो ना त्यांचा काय मत तुम्ही त्या संघटनेकडे त्याला बोला आमच्या गाडये जर तुटाक ना आजची रात जर गाडी आम्ही थंय काढली तर वाळू यांच्यानी विषय सोडून द्यायचो आजची रात ना रे वाळू विषय सोपलो गाडी आम्ही अजूनही सांगतो तुमका आम्ही फाईन किती पडली ना समर्थ आणि भरून आजकाल गाडी वाळू विसरपाची विचार केलो की गेल्या हॅरेसमेंट केले 100% आज हे असं करत तसं न्हू ऐका आणि दुसरो विषय ऐका आणि सांगा तांकां जितके गाडी गोवा रजिस्टर अग्रीमेंटाचेर आसत एक गाडी गोंयच्या रस्त्यार जावाची ना एक गाडी गोंयच्या रस्त्यार येवची ना दळवी हा ना दळवी हे काय तुम्ही रस्त्यार रावच्यात ना मा पुलीस रावतले म्हणजे हो का तांकां हप्तो दिता आमच्या पुलिसांक आमकां इतके घेतले आमकां कळंक जाय समीर असू कोणय असू तो त्यांका मूळ काय असा खबर आहा त्यांच्यानी आमच्या यंत्रणेक ग्रांटेड घेतलेली हा म्हणजे आम्ही बिकाऊ झालेले असो आणि ज्या वेळेला आम्ही आमचे गाडी चलतात हप्तेबाजी आम्ही केले आम्ही धंदो करतो चोरी करतो पण तुमकां एक सांगतात पण आमचे गाडी इतके आसात तुमच्या प्रशासनान खंयच्या आरटीओन जावं कोणी गाडी उभी केली ना तर ते काय सांगतात माहिती हा नाही हो लोकल तो प्रॉब्लेम हा तुमचं काय असं तर आता आम्ही करू शकणार ना काही एवढी फाईन भरूचीच असा तुम्ही म्हाका सांगा महाराष्ट्रातलं तुम्ही म्हाका सांगा तुम्ही आता धंदेवाईक माणूस आहात मी तुमच्याकडे रागान बोलले ना पण आमची मस्त रस्त्याच्या लेवल वाढलेला म्हाका किती जणांका महाराष्ट्रात 50,000 हे 10,000 इकडे 10 ते 20,000 आम्ही अडीच 2,90,000 रुपये फाईन प्लस तेचेर त्या गाडयेचेर 5-5 लाखाचा ड्रायव्हर अरेस्ट मालक अरेस्ट
मग ती वाळू जाई कित्याक आणि तुमचा प्रशासन सगळे पैसे हप्ते घेतात. होडये बंद करा मला सील करा ना तुम्ही. होडये कित्याक तुमचे चालू असत. मग म्हाका एका सांग सामान्य गाडीवाल्याचो काय ह्या हेतो आज जर मी गाडी घेतली ना तर मी खंयतरी लोन काढला बँकेचा, ती गाडी चलली तर मी त्याचे हप्ते भरतलो. आज जर तुमच्याकडे म्हाका मटेरियल मेळतं ना तर लिगल असो ना इलिगल असो ती तुमच्याकडे येतले ना. पण तुमका इलिगल जर करूचा ना प्रशासना जाल्यार त्या होडये पहिले बंद करूंक जाय. हे होडयाक हात घालूचे हा सरळ माझं मत हा. आणि फक्त गाडीवाल्याक धरतात त्याला 3 लाख रुपये घेतात आणि बाकीचे होडीवाल्यांकडे अंडर टेबल पैसे घेतात तुम्ही. कारण ते होडीवालेच सांगतात आम्ही सगळ्या जर आमचं सगळ्यांना आम्ही पैसे देतो. मग इतके जर तुम्ही पैसे देतात ना मग बाबडे गाडीवाल्यांचा काय चुकी आहे तुम्ही मला सांगा ना. तू काय म्हणता माहिती आमचो वाळू अरे आम्ही वाळू वेगळं आम्ही वाळू आणि खडी गाडी आमची पकडली खडीची वाळू कोरजाड भरून दिली वाळू म्हाका सांग कोरजाड ह्या मटेरियल कन्स्ट्रक्शन लागना हो, वेगळंच मटेरियल आसा. मटेरियल नसता काय केला त्यांना आम्ही क्लिअर सांगलेला ओव्हरलोड हो विषय आम्ही मुळात काढूक नसलो. बोललेला नो ओव्हरलोडाचो विषय जो काय असा बघा तो काढलो कोणी पुढाची संघटना असत तीनय अध्यक्षांनी एक रवान हो विषय काढलेलो. या तीनय अध्यक्षांका पहिली काय पुढे काढून जाऊ अध्यक्ष घ्यायचे काही पण अध्यक्ष त्यांच्या समोर वन टेबल बसून चर्चा अरे मी बाबा आमचं डिमांड कसा हे आमका सांगले आमका किंमत ना. पण आमची जर तुम्ही गाडी ठेवताल्या तर तुमची गाडी ह्या साईडीन चालायचो ना चालायचे ना काय होऊन आमच्या वाळूच्या गाड्यांचा त्रास होता त्या साईडीन. आणि मूळ मुद्दो काय हा? तुम्ही सकाळी सगळ्या 50 गाडयो पाठवल्यात 2च गाडयो तुमका जाय काय विषय हा? मागे गाडीने 2 ट्रिपी मारले बरोबर मा. ही गोष्ट बंद आहे ना वाळू हो विषय संपलेला आणि हो पुढे चालतो ना. तुम्ही बोलू त्यांच्या अपेक्षा अशी की तुमच्या आम्ही आता गाडी सुटता तुम्ही मध्यस्थी करा आणि हे करावं गाडी सुटता हे चालू करावं. तू आता हांगा हांव आतां कित्याक तुमकां सांगता रोड आहा न्हू रोडार कितें ब्लॉकेज जावंक जायना की तुमच्या कडल्यान आमकां कॉम्युनिकेशन घेवचें पडटा. तुम्ही सांगता पळय ते टर्म्स आणि तुमचे कंडिशन सगळे अग्री केला. हे जे करताले पळय आम्ही ते सगळ्यांक इंटिमेशन आहा आणि सगळ्यांक खबर आहे की ते चालू आसा पळय ते. आता फक्त जाला कितें ही जी पर्टिक्युलर गाडी आतां हे गाडयेचो आतां गाडी तुमकां कितें म्हणटात एक रिपोर्ट आसता तुमी खंय येतले तुमी घेतना रिपोर्ट दितले आमी आमचो रिपोर्ट काडटले आनी हेका दितले RTO दितले. व्हेरी इम्पॉर्टंट डायरेक्ट आता सगळ्यांचो डिमांड कितें आसा गाडी चेकपोस्टा वरसून भितर येयली पुलिसूय चेकपोस्ट होया RTO चेकपोस्ट होया सगळ्यांचो डिमांड आहा RTOन आपल्या चलनाचेर गाडी डिटेन करची की गाडी तेंच्यांनी व्हरून भितर दवरची आणि आमचे कितें आहा ते फक्त सगळ्या ऐका तुम्ही एक लिगल थंय बरोवन RTO कडे थंयसर दवरपाची ते डायरेक्ट थंयसर तांकां फायन मारले आमी आमच्या कडल्यान एक रिपोर्ट वयता थंय वयता. व्हेरी इम्पॉर्टंट तुमकां सांगता ही गाडी विथआउट नंबर प्लेट आसा आमकां खबर सुद्धा नाही ती रजिस्टर जाल्या काय नाही. तुम्ही सांगू शकता आम्ही सांगू शकता ट्रान्सपोर्ट हीप मारून त्याच्या इन्स्पेक्टर कोणा त्या फुड्यान बरोवन एका कंपनी ऑलरेडी सगळे तू सांगता बरोवन दी आयज आमची गाडी व्हरोन पुलिसांना दवरल्या फुडार बरोवन बीन काय दवरूंक ना त्याच्या खातीर तुझे कितें काम आसलें कॉग्निजन्स करूंक जाय आसलें आनी कन्सर्न कोड आसता ताका डायरेक्ट घालूंक जाय अशी कशी जाली. आयज दवरला आयज तो प्रोसिडींग्स ते जे बाकीचे जे आसा पळय ते पेपर वर्क आणि बाकीचे आमी सगळे फाल्यां करतले फाल्यां घालतले तू आयज काय जायना आज संडे तुजी आतां गाडी आडयली न्हू सोमते तू हेका कोर्टाक घालूंक जाय आसलें कशी आडयली केन्ना आडयली गाडी हाडायला केन्ना साडे देडाक सुमार आयज काल बी आयज आमी ताका विचारला बाबा कोणी
कंप्लेंट कोण आसा काय ते बरयला दिला कंप्लेंट दिला तर ना त्यांच्यानी टेन्शन सुद्धा देऊ ना आपण कंप्लेंट ना तसे ना लोकल इश्यू म्हणून सांगले लोकल इश्यू म्हणजे ते कंप्लेंट न्हू म्हणजे तो ऑफिसर ते कोण ड्राफ्टिंग चालू असतलें हेंचें कितें आसा फॉलोअप करची बदल हांगा आरटीओ ऑफिसर जो आसलो तेजे कडेन उलयला ही गोष्टी चलता परतून तुमचे थंय कोण कॉन्स्टेबल आसा तेजे कडेन उलयला अशें अशें चलता मातसो लक्ष दिया आमी हांगासरच आसा तरी सुद्दां गाडी हांगासर थंयच्यान पास जाता त्या ताट बाकी नंबर सोड नंबर दिसोंक ना बाकीची गजाल पण तेका ताट पडले सुद्दां ना एकूच डिपार्टमेंट आसा सगळी डिपार्टमेंट थंयसर एक्सायज तेच म्हणटा न्हू आमी हांवें जेन्ना हांव सांगता आनी आमी थंय आसा उबे प्रेझेंट आसा थंय आनी तरी सुद्दां ती गाडी फुडल्यातल्यान पास जाता हेचो अर्थ कितें चेक जावपाक जाय की नाका साहेब तुम्ही सांगा आमी ऑलरेडी कंप्लेंट दिता हांव तोंडान सांगता आरटीओ आसा दोगांयकय चेक सांगता जावपाक जाय की नाका आनी हे जावपाक मेजर रिजन ही गाडी दवरपाचें कितें खबर आहा आमच्या गव्हर्नमेंट यंत्रणेक महाराष्ट्राच्या लोकांनी ग्रांटेड घेतलेले रिजन सांगता सगळ्यात व्हडलें प्रोटेक्ट गाडयेची कितें आमच्या आरटीओन ह्या गाडयेक तालाव मारून 50,000 तो 60,000 आमच्या एका गाडयेक 1,20,000 सकल तालाव पडचो ना महाराष्ट्र आरटीओ प्रॉपर चॅनल आहा ते प्रॉपर चॅनल आहा त्याच्या हांवें हांव आतां गाडयेची फायन मारता डायरेक्ट फायन जितकी नंबर त्याचे फायन येता तितकीच म्हाका मारूंक रायट आहा हांव एक्स्ट्रा मारल्यार म्हाजेर येतले तशेंच ते आरटीओचे तशेंच आहा पळय आतां तुमी ते आरटीओ कडेन व्हरया आमी ती गाडी कंप्लेंट केल्यात पळय जेन्ना कंप्लेंट केले तेन्ना आमी इतले कंप्लेंटी दिल्ले आमचे कडेन फायल आसा त्या गाडयांचेर एक्शनच जावंक ना कित्याक जावंक ना तुम्ही साहेब घाल कॉग्निजन घाल फुडें ड्युअल नंबर प्लेटी आमी इतले डिटेन केलेले आहा पेडण्या दिल्या मोपा दिल्या थंयच्यान गाड्यो सुट्टात तुम्ही घाला मरे कंप्लेंट घाला मरे हेचेर एक्शन घेवन आतां तुमकां धाडला तुम्ही तुमचे कंप्लीट करा कितें आहा ते ना तू आतां गाडी धरला न्हू गाडी आतां आरटीओन व्हरया काय पुलीस स्टेशनार व्हरया हांव तुमकां आरटीओन येया तुमी आरटीओन व्हरया गाडी इन्स्पेक्टराक तुमी डायरेक्ट थंयसर दिया थंयसर फायन ताका मारतलो जालें आतां आमकां पुलीस स्टेशनाक दिता जाल्यार हांव एक रिपोर्ट वयतलो म्हाज्या कडल्यान अशें आसता गाडी तो फायन दितलो गाडी रिलीज जातली न्हू तो प्रॉपर चॅनलान तेचेर हांव कितें आसता नॉर्मल पयशे हांव वरतलो तेणी प्रॅक्टिकली कितें सांगला ती कोर्टासून रिलीज जातली कितें आसा पळय ते बरोवन दितले त्यांच्या चलनाचेर डिटेन जातले आनी बाकीचे कितें एक्शन ते घेतले जातले ते सारको आरटीओ पुलिसांक दितले आरटीओ पुलिसांकूय दिवनी आनी पुलिसांक मायन्साक दिवनी मायन्सांक कॉपी टू आसता कॉपी टू करा सगळ्यांक दिया तूं हाडलो होतो न्हू तुका हांवें सांगलें काय सांगूंक ना आनी कितें जालें फायन तर तुमच्याकडे 1 लाख रुपये फायन हा ह्या तू मान्य कर पहिला बरोबर आसा दुसरा भाऊ अरे तुम्ही सांगले ना ऐक म्हणा आमचे पैसे वयता ना आम्ही थंय गाडये चलता आम्ही सुद्धा काय जे हे करूंक जाता करून सुद्धा काय सांगता लोकांचो इश्यू हा आमच्या काय जावचो ना गाडी तुझी रिटर्न जातली सगळे आसतले नसतले सगळं लागतं आमकां ह्या तू भाऊ मान्य कर आजपर्यंत आमचो धंदो काय आमकां काय जर ब्रेक करूचो काय बाबा आम्ही असं घेऊन करतो काय फायदो होतो कोणाक फायदो होता काय बाबा एक दंड हेचे गाडी दोन म्हाका सांगते ते नुकसान कोण दितलो मारा टायर म्हणजे गाडी लोड घेतलोय तुला भितर फायन कोण दितलो म्हाका सांग हे पुढेवाले दितलो गेल्या वर्सा माझी धरली गेल्या वर्सा धरले दोन गेल्या वर्सा आता दोन गाड्या धरले आता परत सात करून विषय खंयचो घडयेचो आसा का आम्ही घेतो काय तो विषय आम्ही घेऊंक ना 42 टन माझी रॉयल्टी माझ्या पण मी म्हणते काय जितके पैसे तुम्ही त्यांच्याकडून वसूल करून घेतले त्या वाळवाल्यांकडून चालू झाला का तर करून घेऊ आता दंड मारलो ना यांका मारलो त्यांच्या बरोबर मगाशी त्याका सांगलं आमचे पैसे वसूल जावचे तर चालू करा नाही वाळू नका मग तुम्ही आमच्यावर राहतलात का आम्ही असून मोरे आम्ही कधी नाही होतो मागे मी एकदा येलो हे वाळूचो विषय आणलो मी सगळ्यांका आपले वांदे गाडी जेव्हा तुझे पैसे रडले ना जेव्हा आम्हीच होतो विरोधात जाऊन मी सांगलेला काय वाळूचो विषय आहे तुम्ही सगळे आम्ही एकीकडे राहा तुमचा आमचा काही विषय नाही
हाडलं कोणी, ओढलं support कोणी? केलात का तुम्ही? पुढाकाराने खडीचं मग वाळूचं ह्याच्यात करू ना. वाळूचं ह्याच्यात करू ना. अरे तू आता काय जोडले आज परत धरलं गाडी म्हणजे काय अतिरेक घडला झालं. आम्ही धंदा करतो. 25 घंटे सकाळपासून सोडले ही गाडी माझ्याच दोन सोडले. तुमची गाडी आता मला कितींदा येईल दोन ट्रिप त्याच रूट नाही येईल मग तुम्ही सुद्धा ओव्हरलोड तर तुम्ही पण तुमची तिकडे किती उभी राहून नका सांगा. म्हणजे माझं मी अर्थ माका काय? इथं गोवा target करतो. गोव्यात तुमचं वेगळं म्हणजे गोव्याचीच गाडी आणि धरूच्या. गोव्याचे गोव्या पुढच्या गजरात गाडी सुद्धा त्रास सोडले. जायचं भावटी झालेलं असं आम्ही कॉपरेट करून असं म्हणणं आहे गाडी उभी राहून आमचे कोण विचारतात काका नाही किती असे नंबर विदाउट ह्याचे जातात आम्ही तिथे असेल पाठ पडो म्हणतो आम्ही सगळं धरलं तर तू म्हणतो आमका सगळ्याला ताणून धरतात आधी आम्ही तू सांगायचं बाबा आम्ही तुला त्रास केला म्हणून आमचं आता तू हिला हो वेगळ्या कारणाचा हिला तर तू आता कर पण ह्याच्या आधी गाडी तू श्याम धुरीकाईचा प्रशांत हे ज्या ह्यातून असं अध्यक्ष मला श्याम धुरी काम करता मग मी त्याका मेसेज पाहिजे त्याचे रिप्लाय म्हाका काही ते सुद्धा मी त्याका पाठवले ते बघ जरा असं ना रे बाबा आम्ही आमचा त्रास करू का किंवा वैयक्तिक त्रास उद्या काय म्हणू आम्ही तुम्ही हयसर राग काढतले ते थंयसर राग काढतले आता ह्या तू मी हाय काढला म्हणून तू थंय करतो तुम्ही ह्याच सांगतात प्रत्येक वेळा पण ह्या तुम्ही काय सांग ह्याच्या पुढे हे जाऊचा ना काय असतात तर आम्ही आमच्या भितर सेटलमेंट करून करू ह्या कोणच सांगणार नाही इश्यू बनवतो होता जास्तीत जास्त पुढावाल्यांचं मग ह्या वेळा सहकार्य तुम्ही करू जा तुमच्या गाडी जातात मग गाडी धरल्यापेक्षा पुसायचं मग अक्षरशः पुसायल्यावर गाडी 3.5 लाख रुपये फाईन भरलेत बरं आम्ही कोण देतो आमचे पैसे आम्ही आमचे नशीबदार सगळे विषय असतात ना एकच विषय ना काय बाबा वैयक्तिक त्याच्यावर राग काढलं असतो विषय ना तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.